पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणानो मनशाक खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक आसल्यार पावना हें सगळें आसोनी जर एका मनशाक ह्या देवार असल्या खंयच्याय रचनेक मोग म्हणलो मेळना त्या वेळा आमचें जिवीत व्यर्थ आनी खंयसर मोग आसा थंयसर खरो मोग आसल्या कडेन आमी संवसाराक या संवसाराच्या खाणा जेवणाक या सुखाक आशेना मोगा वरवीं आमी दादोशी जाता आसले वांटून घेतना मात एकामेकाच्या कश्टान पावतना एकामेकाच्या कामांत हात मेळयतना जावं सो संतोश दुसरो हें सगळें आमी मोगान करता तर आमकां पुरासन मेळ्ळी भोगाना मात्र न्ही आनीक बरें आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाता देखून सगळो धर्मशास्त्र म्हणयत मोगाचेर होंदून आसा एक देवाचो मोग आनी एक पेल्याचो मोग खरेंच कोण देवाचो मोग करता आनी पेल्याचो मोग करता तो ह्या संवसारांत शांती समाधानान जिवंक शकता थंयचो जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभचे खातीर आमी देवाचो मोग करूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक सुकले हांव तर देवा लागचें एकामेक लागचें भक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच ओंकार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची एकाकृत करून सर आमची पातकां बुकसन आमकां ससनच्या जिविता पावो सोम्या काकलोत कर सोम्या काकलोत कर क्रिस्ता काकलोत कर क्रिस्ता काकलोत कर सोम्या काकलोत कर सोम्या काकलोत कर महिमा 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 देवा वो सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकलाच पोता सोम्या देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळोत कर तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे विद्यात पवित्र सांगाती देवा बापा
Jesu Christa. Eklos to povi, eklos to Ishwar, eklos to Parameshwar. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. सर्पद्वारा बापा तुझा खरो मोग दैविक मोग आनी तसो तुजो खरो मोग तुज्या पुता जेजू तुवें आमकां दाखयला आसता. जसो तुवें आमचो मोग केलो तसो आमी सगळ्या काळजान मनान सगळ्या आत्म्यान तुजो मोग करून आनी आमच्या भाव भयणीचोय मोग करून सदांच ह्या मोगांत आसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. रुताचें पुस्तक आवस्वर 1 वळू 1-18 आनी वळू 22. द रिडींग फ्रॉम बुक ऑफ रूथ चॅप्टर 1 वर्स 1-18 and 22. न्यायकर्त्यांच्या काळार देशांत दुकोळ पडलो. देखून जुदाच्या बेतलेहमांतलो एक मनीस आपल्या बायले आनी दोगा पुता सवें मोवाबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो. त्या मनशाचे नांव एलिमेलेक, ताच्या बायलेचें नांव नाओमी आनी ताच्या पुतांची नांवां महालोन आनी किल्योन. ती जुदाच्या बेतलेहमाची एफ्राती मोवाबाच्या देशांत ती वस्ती करून आसतना नाओमीचो पती एलिमेलेक मेलो आनी ती आपल्या दोगा पुता सवें रावली. ते मोवाबी स्त्रिये कडेन लग्न जाले. एकल्याचें नांव ओर्फा आनी एकल्याचें नांव रूथ. तांणी 10 वर्सां पर्यंत थंय वस्ती केली. उपरांत महालोन आनी किल्योनी मेले आनी नाओमी आपल्या पोती आनी आपल्या दोग पूत नासता एकसुरी उरली. तेन्ना तिणें आपल्या सुना सवें मोवाबाच्या मैदानांतावन भायर सरूंक निश्चय केलो. कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आनी तांकां खाण दिला म्हूण तिणें आयकल्लें. ती आपल्या दोगा सुना सवें आपणे वस्ती करून आसलेल्या त्या जाग्यातावन भायर सरली. त्यो जुदाक फाटी वेचे खातीर आसतना नाओमीन आपल्या सुनांक म्हळें, तुमी दोगांय तुमचे आवयच्या घरा फाटी वचा. जशें तुमी मेल्ल्यांक आनी म्हाका तुमचो विश्वासी मोग दाखयला तशें सर्वेस्पर तुमकां आपलो विश्वासी मोग दाखोवं. सर्वेस्पर तुमकां दोगांयकी तुमचो पोती फावो करूं आनी तुमच्या घरांनी तुमकां शांती लाभूं. उपरांत तिणें तांकां उमो दिलो. पूण ओर्फा आनी रूथ व्हडल्यान रडोंक लागलीं. तांणी तिका म्हळें, ना, आमी तुजे सवें तुज्या लोकांशी येतेले हांव. नाओमीन जाप दिली, म्हज्या दुवानो फाटीं वचा. तुमी कित्याक म्हजे सांगाता येवंक कुशी व्हरतात? तुमचे पोती जावच्याक म्हज्या गर्भांत हेर कोण पूत आसात? म्हज्या दुवानो फाटीं वचा. कित्याक हांव इतली म्हातारी जाल्यां की परतून लग्न जावंक शकना. म्हाका आनीकी बरवस आसा म्हूण हांव चिंतून जाल्यार आनी हेच राती म्हाका एक पती मेळोवन म्हाका पूत जल्मती जाल्यार ते वाडासर तुमी राखतल्यात आनी त्या पासत लग्न जायनासतना रावतल्यात? ना म्हज्या दुवानो, सर्वेस्पराचो हात म्हजे विरोध विस्तारून आसा देखून तुमचे पासत म्हाका दूख भोगता. त्यो परतून व्हडल्यान सुस्कारल्यो आनी रडल्यो. ओर्फान आपल्या सासूमांयक उमो दिलो आनी ती गेली. पूण रूथ तिचे सवें रावली. नाओमीन म्हळें, पळय, तुजी जाव तिच्या लोकांशी आनी तिच्या देवाशी फाटीं गेली. तूंय तुजे जावे फाटल्यान वचू. रुतान जाप दिली, तुका सोडून फाटीं वचोवंक म्हाका बोळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतेलीं आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतेलीं. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. जंय तूं मरताय थंय हांवूय मरतेलीं आनी थंयच म्हाका परूंक सोडटेलीं. मरण एक सोडून हेर कांयच म्हाका तुजे तावन वेगळीं करीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका निश्ठुरांतली निश्ठूर क्यास्त लाव. रुतान नाओमी सांगाता वचोवंक दृढ निर्धार केला म्हूण तिका कळटस
तिणें तिका सडीत कांय सांगलें ना. अशें नवमी आपल्या मोवाबी सुने सोवें मोवाबाच्या देशांतावन फाटीं आयली. जवा पिकाच्या लुवणेच्या सुरवेर त्यो बेतलेमाक पावल्यो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सोमेश्वर जानो नावाडा सोम्या, लोकानो अर्गानिया देवा. सोमेश्वर जानो नावाडा सोम्या, लोकानो अर्गानिया देवा. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 22 वळो 34 तावन 40 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 22 verses 34 to 40. वर्तोपदेश. जेजून सदुसेवाचें तोंड दांपयलें म्हणून आयकून परिजेव सांगाता मेळ्ळे. आनी तांचे मदले एकल्यान जेजूक पारकुच्या इराद्यान अशें सवाल केलें. मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अतिवर्तोपदेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. असो अतिवर्तो आनी प्रथम उपदेश. आनी दुसरोय ताचे सारको. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. आज हें सतत मानून घेवन देवाच्या पद्य सेवें खऱ्याकांनी सा देवाक खरेंच सगळ्यांनी मानून घेतलां देखून आमी हांगा देवाची परजा जावन आनी जेजूक खरो देव म्हणून मानून सांगाता मेळ्ळें. हें वर्तें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें म्हणयत. हें साध्य कशें? हें साध्य केन्ना? तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. हें साध्य कशें आनी हें साध्य केन्ना? फाटल्या 2 दिसांनीच घडिल्लें घडीत आमच्या त्या दक्षिण कन्नडांत तुमी जाणात पेपरार आयलां, वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर व्हायरल जालां. जायत्यांनी तसलें घडीत केन्नाय विडियो करनात, ह्या विडियो आनी फोटे फेसबुकार घालनात जाल्यार जायत्यांनी म्हाकाय फॉरवर्ड केला. कशें गोवानी भायल तांणी जीवघात केल्लो ह्या दिसांनी. आनी ती रावतली तें व्हडलें बिल्डींग. तांकां कांय खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक ह्या पयशांची कांय तांकां उणेंपण नासलें. तुमी वाचलां तर आयकलां तर बऱ्यांतल्या बऱ्या बिल्डिंगांत ती रावतली आनी बऱ्यांतल्या बरें तांकां घर आसलो. आनी दोगांय घोव आनी बायलां मोगान आसलीं. भुरगीं तांकां नासलीं. पूण संवसाराक लाभ जाल्लो जाल्यार मनीस कितें करतो? हांगा दोगांय ती मोगांत आसलीं देखून
आपल्या पत्नीचे कष्ट तिने सोसची ती पिडा मात्र न्ही आनी दुसरी खंयची पिडा येवन आमकां दोगांयकी ग्राशीत म्हणल्यार भिरांत दोगांयकी आसले देखून सांगाता ती निश्चय करतात निर्णय घेतात आनी जीवघात करतात हांवें सारकें म्हण सांगना पूण ह्या घडींतांत तुका आनी म्हाका आमकां एक लिसांव आसा कित्याक दोगांय संवसाराक आशे येवनात खाना जेवणाक आशे येवनात ह्या संवसार सुखाक आशे येवनात पूण ती खरेंच मोगांत आसलें देखून तुजे वेने हांव जियोंक शकना म्हजे वेने तूं जियोंक शकना देखून दोगांयनी सांगाता मोरचें चड तांकां गरजेचें म्हूण दिसलें हांगा मोग आटापून आसा भाव भयणी संवसारी रितीन तें करूंक नजो म्हणलें पूण तांचे मदें एक मोगाचो संबंद हें घडीत आमकां दाखोवन दिता देखून कोणाक त्रास दिवनात मात्र न्ही तांच्या त्या डेथ नोटांत तांणी बरोवन घाला आमच्या मोरणाचो खर्च आमी विंगड दवरला 1 लाख देखून कोणाचेरच तुमी भर घालनाकात म्हणून आज एक ल्हानशें घडीत सांग पुरो भाव भयणीन पूण तुका आनी म्हाका आमकां जायतें ह्या घडीचा मारिपा शिकोवंक आसा आमी कितें आशेता कोणाक आशेता कितलें आशेता म्हणलें सवाल म्हज्या एका कंतरांत आसा न्ही खंयसो तावन तूं आयिल्लोय कोणें तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय खंयसो तावन तूं आयिल्लोय कोणें तुका रोसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून खंयसर तावन आमी येयल्ले हांव खंयसर आमकां वचोंक आसा हें सत तुका आनी म्हाका आमकां उगडापें जालां जाल्यार ह्या संवसाराक आमी आशेना बदलाक तो शेवट आमच्या मुखार दवरून आमी जियेता आनी त्या शेवटाक पावज जाल्यार भाव भयणीनो आज तुका आनी म्हाका आमकां देवान एक वाट उक्ती केल्या ससण्याच्या जिविताची वाट उक्ती केल्या त्या शेवटाक पावची एक वाट ताणें उक्ती केल्या आनी ती वाट जावन आसा मोगाची तो मोग जावन आसा आनी कोणी न्ही मोगाचो उपकार जावन संवसाराक येवन तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशाक खरो मोग दाखयलो जेजू देखून जेजूच्या मोगांत आसचें मात्र न्ही जेजूच्या मोगांत रावन त्याच मोगांत हेरांकी आमी एकवटावचें गरजेचें आमी जेजूच्या मोगांत आसचें आनी त्याच जेजूच्या मोगांत हेरांकी एकवटावचें गरजेचें देखून हांवें तेका केलां जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता आमी ह्या मोगांत आसल्यार मात्र हेरांक ह्या मोगांत आमी हाडूंक शकता मात न्ही ह्या मोगांत आमी रावूंक शकता देखून विश्वासी मोग तुजो आनी म्हजो आमचो मोग जाय विश्वासी मोग ह्या हप्त्यांत बाबा लॅन्सिनीक बरें कावान बरोवन धाडलां बरता बरीत कावान तें आमी वानीन क्रायस्टार घाला आनी जायतें तांच्या स्टेटसारी घाला खंयसर मोग ना थंयसर कापाटपण आसा खंयसर मोग ना थंयसर सेवा ना खंयसर मोग ना थंयसर शांती ना समाधान ना देखून आज ह्या मोगाक आनीक बरी कितें म्हणटात साक्ष जावन आसा आयचे पयलें वाचप रुताच्या पुस्तकांत वाचवर 1 वळी 1 ते 8 आयकुया आनी उपरांत निमाणे 22वी वळ रूथ चॅप्टर 1 and verses 1 to 18 न्यायकर्त्यांच्या काळार देशांत दुकोळ पडलो देखून जुदाच्या बेतलेहेमांतलो एक मनीस आपले बायले आनी दोगा पुता सोवे मोवाबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो पळया एकलो
दादलो आपल्या बायले सवें दोगां पुतां सवें तो बायलेक आनी पुतांक त्या दुकोळांत सोडिना. आमी साबारपटी संवसारी मनीस कितें करता दुकोळ पडिल्ल्या वेळार दुसऱ्यांक थंय सोडता आपूण धांवता. पूण हांगा आमी कितें वाचलें कोण तो मनीस त्या मनशाचें नांव एलिमेलेक. एलिमेलेक. एलिमेलेक कितें करता जुदा प्रांताचो मनीस आपल्या बायलेक आनी दोगां पुतांक घेवन खंय येता. देखून जुदाच्या बेतलेहेमांतलो एक मनीस आपले बायले आनी दोगां पुतां सोवें मोवाबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो. बेतलेम जुदाचो गांव बेतलेम तो सोडटा आनी मोवाब म्हणल्यार त्या देशाक वता. पूण एकलो वचना भावा भयणी. एकलो वचना आपल्या बायलेकी घेता आपल्या दोगां पुतांकी घेता. सगळ्या कुटुंबाक सांगाता दवरन पळय तो जियेता. आज हें गरजेचें भावा भयणीनो. सगळ्यांक सांगाता घेवन जियोवचें गरजेचें. जावं पुरो सांगणी आसा एका जिवा सदाशिवा म्हणून पूण कितले दीस. आज लोनलीनेस इज द बिगेस्ट सिकनेस. लोनलीनेस इज द बिगेस्ट सिकनेस. ह्या कोरोना वरवीं जायतो लोक एकसुरो जाला आनी जायते एकसूर पोवन दोसता भाव भयणी. भुरग्यांक या शिकच्या भुरग्यांक एकसूर पोवन दोसता देखून ती जायतीं कितें जाल्यां मेंटल जाल्यां सायकॅट्रीक जाल्यां म्हणटात डाक्टर. पूण कोण मोगांत आसा तर तांकां एकसूर पोवन बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता. पळया देखून हांगा जायते शिकोवंक आसा आमकां. आज जायतो लोक संवसाराक लाभदल्लो लोक सूख समजना खातीर जावं पुरो दीस पडतो ग्रास सोडच्या खातीर बायले भुरग्यांक पोसच्या खातीर ह्या भुरग्यांक बरो संवसारी फुडार दिवच्या खातीर घरदार सांडून ह्या गांव सांडून पयल्या म्हणटात भायल्या गांवाक वेतात. केदाळ सांगचे कोणी म्हजे कावन्सिलिंग आयल्या वेळार तूं पर गांवांत बायल गांवांत नाका. खंयसर ती आसा थंयसर तूं राव. खंयसर तूं आसा थंयसर तिका व्हर आनी त्या दाळा पळय. हें आमकां संवसारी मनीस जाल्यार आमकां समजना तें. संवसारी म्हणटा हाका पिशे लागला म्हणून पुरो आस म्हजी शिकोण आयकोवचें सगळें. पूण हांगा कोण तो एलिमेलेकांत आमी शिकया. एलिमेलेक कितें करता आपल्या बायलेक आनी दोगांय पुतांक तो जावं पुरो तांच्या देशांत दुकोळ पडला. जुदाच्या बेतलेमांत दुकोळ पडला. खावंक ना खाणाची वरवीं ना. पूण तो तांकां त्या गांयकी घेता आनी अन्य देशाक वेता. मोवाबी त्या देशाक वेता. ताचे बायलेचें नांव नावोमी आनी ताच्या पुतांची नांवां महालोन आनी किल्योन. पळय हांगा आसा 4 जाणांची नांवां आसात. तो ताचें नांव कितें एलिमेलेक बायल नावोमी एकलो पूत महलोन आनी एकलो किल्योन. आनी मोहाबी शारांत आसतना पळय न्ही उट्टू आसा सांगात आसात. सांगात आसल्यार परदेशांत आसल्यार देवाचे उतार सांगता कितें जाता तांकां. ती जुदाच्या बेतलेहेमाची एफ्राती मोवाबाच्या देशांत ती वस्ती करून आसतना नाहोमीचो पती एलिमेलेक मेलो आनी ती आपल्या दोगां पुतां सोवे रावली. पळय न्ही पती त्या परदेशांत जाल्यार कितें पूण उट्टू आसात न्ही सांगात आसात न्ही. जावं पुरो नाजाल्यार आमच्या ह्या परिस्थितीत कितें जाता कोणी गोंयसर मेल्ल्या वेळार ताका सांगात दिवंक कोणी ना. परगांवांत कितलीं जाणां मरतात कोणी आज आसात गे तांची म्हणली मागीर तांची न्हीद जीव करून हांगा गांवाक हाडटात वय. पूण तांच्या त्या निमाण्या घडये तांच्या कश्टां वेळार तांच्या पिडेंत कितल्या जाणांनी म्हाका फोन करून सांगला फादर ह्या कोरोना पिडे वरवीं हांव हांगा कश्ट जाता कोणूच ना आमच्या आदाराक. हांवें ताका एकच भरोसो दिवचो ताका उलो मार हांवें ताका उलो मारता तो तुज्या आदाराक धाडटा देवदूतांक म्हणून. तशें 6 जाणांक हे बुजवणेचें उतार दिलां. कित्याक देवाचें उतार सांगता देव आपल्या दुतांक धाडटलो. आयका किर्तन 9:01 वळी करा. देवाचें उतार सांगता तुज्या म्हणजे आमच्या आदाराक आसा देव धाडटा जर तर आमी ताजो मोग करता तर. किर्तन 9:01 वळी करा. साम 91:11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. हे उतार हांवें केदाळे दिवचें.
एक सूर हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बगाना एक सूर हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन पळया न्ही आमी सकट सांगत आसतना उपगोण ना पण एक एकलो जावन आसतना उपगोण एकसुरपण निराशपण देदस्पर जातात आज देखून आज कितलें गरजेचें पळया भाव भयणीन सांगाता रावचें सांगाता जियोवचें सांगाता मागचें सांगाता आसलें वांटून घेवचें गरजेचें ह्या वरी आमची दादोसकाय सडटा संतोश सडटा हांगा वो मेलो एलिमेलेक मेलो आनी नाओमी उरली दोगां पुतां सांगाता आनी ते मोवाबी स्त्रियांकडे लग्न झाले वय त्या परदेशांत गांवची कोणी मेळनातल्या वेळार गेल्ल्या कडेन आमचे आसात न्ही परगांवांत गेल्ले थंयच्यांकच सोदून तेंच्या कडेन काजार जावन थंय सोरल्यात ह्या तांच्या बायलांच्या गांवाक पावल्यात थोडे फिलिपिनाक आनी थोडे खंय तुमी जाणात पवित्र पुस्तकान जालां घडीत आनी तशें जाताना मोवाबी स्त्रियां कडेन ते काजार जाल्या रे एकल्याचे नाव ओर्फा आणि एकल्याचे नाव रूत वय ओर्पा आनी रूत दोगां मोवाब स्त्रियां कडेन महालोनान किल्ल्यान काजार जाल्यात पण ताका भुरगीं जल्मच्या पयलें कितें जाता तांणी 10 वर्सां पर्यंत थंय वस्ती केली 10 वर्सां वस्ती केली उपरांत महालोन आणि किल्योनी मेले पळय मेले भुरगीं नात आतां हे कोण एप्राती वंशाचे म्हणले तिगी गेले एलिमेलेकी गेलो महालोनी गेलो आनी किल्योनी गेलो आता उरली एकलीस कोणती आणि नवोमी आपलो पती आणि आपले दोग पूत नासता एक सुरी उरली तेगी दादले गेले तेगी स्त्रियो मात उरल्यो पळय आता तिची एक असक्त म्हणटा आमी खंयच्या एका कुटुंबांत दादलो जावन दी या बापो या गो जावन दी नातल्यार स्त्रियांची गत कितें तसली परिस्थिती नावमी घेता ते तिच्या स्वंत गांवांत न्ही अन्य गांवांत परदेशांत आनी नावमी तिच्या दोगां सुना सांगाता मात उरली म्हणटा देवाचे उतार आतां तशें जाताना तिका थंयच रावंक म्हण आसा गी आतां हें परगांवांत आसलें आमच्या लोकांक तांची म्हणली सगळीं अंतरल्या तो मात ती मात थंय उरल्यार थंयच रावंक म्हण येता गी नावमी कितें करता तेन्ना तिने आपल्या सुना सोवे मोवाबाच्या मैदानांत भायर सरूंक निश्चय केलो आनी म्हाका हांगा कोणी आदार ना कोणाचो सांगात ना मात्र न्ही कोणी हांगा म्हाका लेखतेली नात मोग करतेली नात तुम्ही पाटी म्हणी येवन म्हज्या माय गांवाक येवन म्हज्या लोकां सांगाता रावूंक हांव कशी व्हरता म्हणटाना कितें करता ती कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आणि तांकां खाण दिला म्हूण तिने ऐकले कित्याक तांणी गांव सोडिल्लो आमी आयकलें पयलें कित्याक तांणी गांव सोडिल्लो दुसरी वळ कितें म्हणटा देखून सुदाच्या बेतलेहेम न्यायकर्त्यांच्या काळार देशान दुकोळ पडलो जुदांत बेतलेमान दुकोळ पडलो देखून तांणी गांव सोडिल्लो सांडिल्लो पण आतां तिका परतून खबर मेळटा कितें म्हणून कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आणि तांकां खाण दिला म्हूण तिने ऐकले आतां दुकोळ पडलो गेला आतां सरस्वरान बेसावंक गेला आशिर्वाद गेला जुदाच्या बेतलेमांत आसलेल्या सर लोकांक खाण दिलां देखून ती फाटी येवंक कशी व्हरता आनी ती आपल्या दोगा सुना सोवे आपणे वस्ती करून आसल्या त्या जाग्यातान भायर सरली पळय जाल्यार येताना दोगांयकी घेवनूच येता ती पण वाटे येता येताना तिका भोगता कितें भोगता त्यो जुदाक पाटीवेचे वाटेर आसतना नवोमीन आपल्या सुनांक म्हळें तुमी दोगांय तुमचे आवयच्या घरा पाटी वसा वय गो मेला दोगी पूत मेल्यार आपूण एक सुरीन जाता म्हणली स्वार्थ तसलो स्वार्थ तिजे थंय ना आतां ह्या सुनांनी म्हज्या सांगात रावाजे म्हजी जतन घेजय म्हजी साकरी करीचे म्हणलें तसलो एक स्वार्थ मनोभाव तिजे थंय ना पण संवसारांतल्या मनशांक आसा न्ही संवसारांतल्या मनशांक आसा न्ही देखून ती आपल्या दोगांय सुनांक सांगता कितें सांगता तुमी तुमच्याच गांवांत रावा मोवाबांतच रावा आनी
जशें तुमी मेल्ल्यांक आनी म्हाका तुमचो विश्वासी मोग दाखयला तशें सर्वेस्पोर तुमकां आपलो विश्वासी मोग आनी दाखोवन बरें मागूनच तांकां रावंक सांगता. तांकां शिराप घाल न्ही. तुमी एकंच्या आसा तुमी आयिल्ल्या उपरांत म्हजो घोवूय मेलो म्हजे दोगी पोती मेले न्ही. संवसारांतली बायल मनशां जाल्यार गाळी येता मात शिरापी घालतो. लागाड काडलोय म्हज्या घोवाक, तुमीच लागाड काडलो म्हज्या पुतांक म्हणून. म्हळ्यार संवसारी मनशाचो मनोभाव कितें, हांगा देवाच्या मोगान भरलेल्या मनशाचो मनोभाव कितें म्हळ्यार समजूच्या खातीर तुमकां सांगचें तितलेंच. हांगा ती आपल्या दोगांय सुनां कितें म्हणटा, तुमी रावा जशें तुमी दोगांय तुमचे आवयच्या घरा फाटीं वसा म्हण कितें सांगलें तिणें. जशें तुमी दोगांय तुमच्या आवयच्या घरा फाटीं वसा जशें तुमी मेल्ल्यांक आनी म्हाका तुमचो विश्वासी मोग दाखयला. आतां कोण मेल्ल्यांक म्हळ्यार दोगांयनी ऑर्पान आनी रुतान मेल्ल्यांक म्हळ्यार कालें. एलिमेलेकाकी तशेंच ताच्या दोगांय पुतांकी महलोनाकी किल्योनाकी तांणी विश्वासी मोग दाखयला. खाली गोवा समात मोग करून गो मेळ्ळ्या उपरांत आमी एका कुडांत आनी मांव आनी सासूमाय एका कुडांत न्ही. संवसारांत तेंच जाता भाव भयण. 2 दिसां पयलीं रडोन सांगता ती आमच्या उत्तर कर्नाटकांत हांव फोन कर, फादर एकच भाव म्हाका आनी आवय म्हणटा एकच पूत म्हाका. खाली आवय बापायक एक पूत आनी एक धूव. पुताक काजार करून दिलें आनी ती वचून थंय रावली बेंगलोरान. पूण काजार जाल्ल्या उपरांत बायलेचें आयकून ना आवयक ना बापायक ना आपल्या भयणीक कांय कुमोक ना आदार ना सांगात बदलाक सांडलां भाड्याच्या घरा दवरला. आजी कश्ट जातात. भयणीचें शिकाप जावंक ना. भावाच्या काजाराक म्हण आसलें सगळें कितें आसलें सगळें आवयन बापायन आनी भयणीन पुराय त्याग केलें. भांगर जाल्लें आसलो दुडू. जिवें घडीत 2 दिसां पयलीं रडोन मुजेड सांगतात. मात्रणी खाजार जाल्ल्या बायलेन आनी ताच्या कुटुंबांनी हांचेर शिराप घाला. मात्रणी ब्लॅक मॅजीक कर आनी कितें कर माट मंत्रां कर हाका शिकान अशें केलां. आतां बुकूक तें करतना ताका शिकोवंक जायना, परिक्षेक बसोवंक जायना. तसली परिस्थिती हाण घाल्या. देखून आमकां जायतें शिकोवंक आसा. पवित्र पुस्तकांत जायतें शिकोवंक आसा. पण हांगा नाओमी तशें करिना. ऑर्पाक आनी रुताक सांगता जशें तूं म्हज्या दादल्याक तशें म्हज्या दोगांय पुतांक तुमी विश्वासी मोग दाखयला तशें सरस्पोर देव कितें कसलें बेसांव तशें सर्वेस्पोर तुमकां आपलो विश्वासी मोग दाखोवं. तुजो आनी मोग आमचो मोग विश्वासी जाल्यार सरस्पोर मोग सदांच विश्वास. हांवें सांगलां तुमकां 1 Thessalonians chapter 5 and verse 24. सदांच तो विश्वासी पण सबारपटी आमी बेविश्वासी. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी. पळया तो विश्वासी. पण आमी विश्वासी रावना ह्या मोगांत. बिकॉज आमचो मोग तिके स्वार्थी मोग जाला भाव भयण आमच्या गरजां खातीर. पळय का 2 दिसां पयलीं एका भावान म्हाका फोन केलो, फादर तुमचे कडेन उलयचें जायत मागण्यांत आसलो भाव फादर. थंय रित्रेक आयला फादर तुमी तांकां कुमोग केल्या फादर. हांवें चिंतलें मागण्यांत आसा म्हणून फादर. केदार देवाचें उतारत दितलो फादर. हय ताची पाप बीर मोचून कोणाक सांगून हांवें दिलें फादर. रीण दिलें 2 लाख. आतां वाड 25,000 जाल्या फादर. दिवंक आयकना मात्र न्ही उलोवंक मेळना फादर. देखून हांवें जायत्यांक सांगून सांगलां कोणी दान दितना दान घेतलो या कितें रीण घेतलो तो भिकारी. रीण दितलो धनी वय मू उडास दवरा. हें उतार कोणी रीण विचारतना रीण विचारतलो भिकारी भिक्षुका. रीण दितलो धनी. पूण ते रीण दिल्ल्या उपरांत धनी जाता भिकारी आनी रीण घेतलो जाता धनी. ताज्या फाटल्यान तुमी रावन ताज्या पांय धरल्यार तुमकां ते फाटीं मेळना. हें एक कोडूस सत वैज्ञानीक म्हणल्यार समजून घे. देखून हांवें केदार सांगचें रीण एक दिनाकात दान दिया. रीण एक दिनाकात दिवंक आसा हात उखलून दान दिया. पण हांगा तशें न्ही.
तुम्ही विश्वासी रावल्यात. देखो सोरस्पोर देव तुमका विश्वासी मोगान देखो सर्वेस्पर तुमकां दोगांयकी तुमचो तुमचो पती फावो करूं. पळय आनी एका सासूमांची कितें म्हणटात एक आपल्या सुनात आसलो तो खरो मोग. आमी इंग्लिशान म्हणटा कन्सर्न म्हणटा आमी. तांचे विशयी हुस्को. हांव म्हातारी जाल्या वय म्हजो घोव मेला वय पूण तुमी आनी कितें तरणाटे तुमचे दोगांयचे घोव अंतरले पूण आतां सासूमाय म्हणटा तुमच्या तुमच्या गांवांत ह्या मोवाबांत मोवाबी दादले तुमकां देव फाव करूं. कशें बरें मागता पळय बाबा. देखून ह्या पुस्तकाक रुताचें नांव दिलां जाल्यार आमी पळयता हें बरें मन बरो मनोभाव मोगान भरलेलें काळीज नाओमीचें. आपल्या दादल्याक होगडायल्यार ह्या दोगां पुतांक तिणें होगडायल्यार तेजें बरेंपण तिणें होगडावंक ना. आमच्या जिवितांत जायते आमी होगडायता. जावं आमचें काम गेलां आमचो दुडू गेला आमचें घरदार गेलां सगळें गेलां पूण हें सगळें वतना आमी सबार पटी आमचें बरेंपण होगडायता. देजस्पोर जावन खंयची बेजारांत म्हाका अशें जालें म्हाका तशें जालें म्हाका पिडा आयली म्हाका ताणें हें वायट केलें म्हाका तो अन्याय केलो म्हाका ताणें लुटलें हें म्हूण चिंतून आमी आमचें बरेंपण आमी होगडायता. देखून मात तेजो केदाळ म्हणटाली कोणाक कितें सांगूंक आसा सांगूंक सोडा कितें करूंक आसा करूंक सोडा आमी आमचें बरेंपण करचें सांडचें नाका सोडचें नाका. आतां जेजू कितलें वायट आयकोंक मेळ्ळें जेजू कितलें तांणी दूख दिलें ताणें ताजें बरेंपण सांडलें गी. ताज्या बदलाक जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. बरें करून गेलो तो. देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां वायट जाल्यार हेरांक आमी वायट करचें न्ही. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 12:21 रोमन्स चॅप्टर 12:21 तुमच्या वायटाक वायटान पाड करूंक जायना काळोखा वरवीं काळोखा धांवणोवंक जायना. तशेंच देवाचें उतार म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत जोडा. कोण एकलो वायट आदारता म्हणून आमी वायट आदारल्यार आमकां तांकां कितें फरक न्ही. जेजून म्हणून नाका मातेवाच्या वांजेलांत 5:43 तुमचो मोग करतले मात तुमी मोग करता जाल्यार कितें फायदो. मॅथ्यू 5:43 अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. देखून सबार पोटी कितें जाता मनशा सैम आमचें मनशा सैम पूण हांगा देवाचें उतर आयकून वाचून नियाळ कर आमच्या मनशा सैमाक आमी त्याग करीत आनी देवाचें सैम आमी जोडीचें आपणायस. हांगा नाओमी ते आमी तें पळयता मनशा सैम न्ही देवाचें सैम आमी पळयता. देखून ताणें कितें म्हळें सर्वेस्प तुमकां दोगांयकी तुमचो तुमचो पती फावो करूं आनी तुमच्या घरांनी तुमकां शांती लाभूं. पळया शांती मागली. संवसारी मनशां जाल्यार म्हाका शांती ना तुमकांय मेळची नाका म्हणटा आसलें. म्हजो घोव मेला तुमचोय मरो न्ही म्हणटा आसलें. म्हजे दोगी पूत गेले तुमचे आसले सक्कडी वचून म्हणटा आसलें. ही हकिकत म्हणटा आमी कुडसत. तुमच्या घरांनी सर्वेस्प तुमकां शांती लाभो. आनी उपरांत तिणें तांकां उमो दिलो पूण ओर्फा आनी रूथ व्हडल्यान रडोंक लागल्यो. पळय न्ही तांकां बरें दिसलें गी सासूमांचें बरेंपण पळयतना. तिचे थंय मोग आसो तिणें खरो मोग तांकां दाखयल्लो देखून आमचो खरो मोग तिचे थंय कसो आसा पळया न्ही. खाली तिणें मात्र मोग केल्लो जाल्यार आनी ही संवसारी मोगांत लाभ जाली जाल्यार वस सांत गेली म्हणटा आसलें. तिणें दाखयल्या मोगाक हांगा देवाचें उतार म्हणटा ही दोगांय पूण ओर्फा आनी रूथ व्हडल्यान रडोंक लागल्यो. रडोंक लागली.
आनी कितें म्हणा लागली ताणी तिका म्हळें, ना, आमी तुजे सवे तुज्या लोकांशी येतली हांव. पळया न्ही ती म्हणटा ना, आमी तुमचे सवे तुजे सवे येतल्या, तुज्या लोकांशी आमी येतल्या. नावोमीन जाप दिली, म्हज्या दुवानो पाटी वसा, तुमी कित्याक म्हजे सांगाता येवंक कशी व्हरतात? पूण नाओमीक तांची स्कंत नाओमीक तांची कंत कित्याक तांकां मुखार फुडार ना देखून तुमी म्हजे सांगाता कित्याक येवंक कशी व्हरतात. आनी ती कारणां दिता, म्हजे सशी येवन म्हजे सवे येवन कितें तुमकां फायदो. तुमचे पती जावच्याक म्हज्या गर्भान हेर कोण आसात? ही जी प्राय उतरल्या रे, विधव जाल्या रे, पळया कसले हुस्को पळया न्ही गी आपल्या सुनांचो. आजकाल आतांच्या सासूमांयक वो हुस्को आसल्यार कितलें बरें आसलें. देखून ती म्हजी लांब शिकोन आसा, दयाळे आनी मोवाळे म्हणली शिकोन रुता विशयांत, ती आयका. खरो मोग सुना मोदें आनी सासूमाय मोदें उब जाल्यार हर कुटुंबां कितलीं बरीं जातात. साबार पोटी तुमी आयकलां जावं पुरो. हर एकली आवय आशेता आपल्या दुवेक गेल्ल्या कडेन तांणी बरें पळयचें म्हणून वय मू. हर एक आवय आपली धूव काजार करून दिल्ल्या उपरांत गेल्ल्या घरांत सुखान आसाचें संतोशान आसाचें म्हणून आशेता वय की न्ही. पूण तीच कितें म्हणटात तस मोग ती दुसऱ्याच्या घरांत पुतान आपणाची बायल जावन आडिल्ल्या कित्याक दाखयना. खंयच्या आवय बापूय आपल्या दुवांक कश्ट मेळचे म्हण आशेनात. तर तुज्या दुवेन गेल्ल्या कडेन धाडिल्ल्या कडेन बऱ्यान आसाचें तर तुज्या घरा आयिल्ल्यांक बऱ्यान पळय खंडीत जावन देव तांचेर आशिर्वाद घालता. हांवें तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिल्लो हाज्या पयलें. दोगां एकामेका मेळटात स्त्रियो आनी उलयता उलयता म्हणटात, तुजी सासू मगे म्हजी सासूमाय आनी मांव तांकां हांवें आश्रयान दवरला म्हणालें. तांकां पळय म्हाका खंय जाता, तांकां हांवें आश्रयान दवरला. मागीर हें विचारता एका, तुजी सासूमाय आनी खंय तुवें आश्रयान दवरूं नाय गे, तुवें तांकां आश्रयान दवरूं नाय गे. म्हणटा न्ही म्हणटा, म्हज्या सासूमायक आनी म्हज्या मांवाक आश्रयान दवरूंक हांव कोण? तांणी म्हाका तांच्या आसऱ्या दवरला. पळया म्हणो पळया, म्हज्या मांवान आनी सासूमायन म्हाका तांच्या आसऱ्या दवरला. न्ही तुजे बरी तुज्या सासूमायक आनी मांवाक आसऱ्यान दवरलेल्या बरी. पळया न्ही असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे तेच. केदो व्हडलो त्याग सॅक्रिफीस. अशें आमी लन्विकाय दाखयल्यार मात्र कालतेपण दाखयल्यार मात्र आमी मोग आपणावंक शकता. देखून हांव आनी कोणाच्या घरांत हांव आयल्या म्हणून हांव म्हजो अधिकार म्हजी पदवी चलयता जर मोग तें आसचो ना भाव भयणी. देखून ती म्हणटा वसा. आतां म्हणजे सांगात आयल्यार कितें जाता? म्हज्या दुवानो पाटी वसा, कित्याक हांव इतली म्हातारी जाल्यां की परतून लग्न जावंक शकना. म्हळ्यार तांकां समजूंक कशी व्हरताय. आतां म्हजे सांगात रावून तुमकां मुखार फुडार ना. कित्याक म्हजे थंय परतून पूत जल्मोवचे ना. आनी एका वेळा जल्म आल्यार ती कितें म्हणटा, म्हाका आनीकी बरवसो आसा म्हूण हांव चिंतीन जाल्यारी आनी हेच राती म्हाका एक पती मेळोन म्हाका पूत जल्मतीत जाल्यारी ते वाडासर तुमी राखतल्यात. न्ही गे कोण गे आसात न्ही फिल्म एक्टर्स ते हाजे वर न्ही कितल्याक वर्सां व्हड ल्हान. हांगा हांवूय म्हणटा एकादो म्हाका आयच्याच राती देवान एक पोती फावो केल्यार म्हाका जल्म मारले पूत त्यो व्हड जाता म्हणसर तुमी राखतात गे. तेन्ना तुमी कितें जातात? म्हजो एकलो भाव आसलो कजन भाव. ताका केदाळे मिसाचालें काज जायना रे म्हाका प्राय जाल्या धाडटो चेडवाक प्राय जावं ना म्हणटालो. म्हाका प्राय जाल्या धाडटो चेडवाक प्राय जावं ना म्हणटालो. कोण म्हण सांगना म्हळ्यार हाका प्राय जाल्या म्हणून चेडवाक प्राय जाता म्हणसर वयर राखतना हाजी प्राय सडटा गे ना. देखून हांगा हांव मी तांकां समजोवच्या रिती सांगता. एका जाळो म्हाका पोती देवान दिल्या रे म्हाका पूत जल्म आल्या रे
ते वाडासर तुम्ही राखतेल्यात आणि त्या पासून लग्न जायनासतना रावतेल्यात ना म्हज्या दुवानो सर्वेच परस हात म्हजे विरोध विस्तारून आसा देखून तुमचे पासून म्हाका दूख भोगता. पळया तिका कश्ट पोती मेलो पोत मेले ती विधव जाली मात्र न्ही हे तिच्यो दोगी सुनूय विधव जाल्यो तिका दूख भोगता आनी तांचें न्ही तिचें आज असली सासूमाय वाचच्यो बारी अप्रूप गे म्हणून सुनासो हुस्को हेरांचो हुस्को जावं पळय इतलो काळ हांव जियेल्या इतलीं वर्सां म्हाका बरें जालां देखून आतां म्हज्या वनी ल्हान आसल्यांक बरें जावं दी म्हणलें चिंताप नवमी तावन जायतें शिकोवंक आसा आजकालच्या सासूमायांक आनी रुता आनी वरपा तावनी शिकोवंक आसा आजकालच्या सुनाक जायतें आनी कितें तें त्यो परतून व्हडल्यान सुस्कारल्यो आनी रडल्यो. ओर्फान आपले सासूमायक उमो दिलो आनी ती गेली पूण रूथ तिचे सोवे रावली. सासूमायच्या वत्ता एक वरपा वेता फाटीं रावता मोवाबांत पूण हांगा कोणाक मुखार दवरलां रुताक मुखार दवरलां. रूथ आपल्या सासूमाय सांगाता गेले म्हणटा देवाच्या वतार रूथ तिका सांडूंक कुशी वरिना सोडूंक कुशी वरिना मुखार आमी आयकतले कसलो एक मोग कितलो मोग रुताक आसा नवमीसो म्हणून आनी ती दोगांय वेता वेतान कितें जाता नवमीन म्हळें पळय तुजी जाव तिच्या लोकाशी आनी तिच्या देवाशी फाटीं गेली तुंय तुजे जावे फाटल्यान वच. पळय एकली गेल्ल्या उपरांत आतां रुताक वत्ताय करता आनी म्हजी ती सून व्हरपाक गेल्ल्या भशेन तुजी जाव गेली देखून तुंय वच तिच्या फाटल्यान पूण रुतान जाप दिली. पळय आयका ही जाप आयका ही एक जाप पुरो तुका आनी म्हाका आमचें जिवीत बदलूंक. रुतान जाप दिली तुका सोडून पाटी वचोंक म्हाका बोळ करिनाका. तुका सोडून वचोंक म्हाका बोळ करिनाका. हें दुवेन हांव एक सांगचें न्ही भाव भयणीनो धू सासूमायक सोडून वचोंक वय न्ही उपसून दिता तुमी पळयला न्ही रडतात. हांगा रूथ एक सुनू आपल्या सासूमायक सांगता तुका सोडून वचोंक तूं म्हाका वत्ताय करिनाका म्हणटा मात्र न्ही कितें म्हणटा मुखार जैन तूं वेताय खंयसर तूं वेताय थंय हांवें वेतली थंयसर आमी वेतली आनी जैन तूं रावताय थंय हांवें रावतली. खंयसर तूं रावताय थंयसर तुज्या सांगात हांवूय रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव. खरो मोग आनी खरो हुस्को. आज भाव भयणीनो असलो मोग आनी असलो हुस्को तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आमी वाडेज सडेज देखून ते नवें कांतार हांवें केलें न्ही असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. आतां नवमीक वो मोग खंय तावन नवमीन वो मोग आपणाला तर वो मोग खंय तावन कोणा तावन देवाक विश्वासी रावलेल्या वरवीं देवाचो विश्वासी मोग तिजे थंय उरला भाव भयण. वडोल आमी आयकलें न्ही खंयची ती वळ परत वास अवस्वर 1 आनी वळ 8 जशें तुमी मेल्ल्यांक आनी म्हाका तुमचो विश्वासी मोग दाखयला तुमी विश्वासी मोग दाखयला तशें सर्वेस्पोर तुमकां आपलो विश्वासी मोग दाखोव. मोग दाखोवच्यात आमी विश्वासी का पाटी मोग न्ही शिंत्र्याळो मोग न्ही कुतांत्र्यो मोग न्ही मोग म्हळ्यार उपरांत खरो मोग
जेजूचो मोग अपरिमित मोग विचित्र मोग आमी गायता म्हणून क्रिस्ताचो मोग तो खोसो तो आटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत नातलो लोक क्रिस्ताचो मोग न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत खरो मोग दाखयल्ल्यांक तुजो म्हजो आमचो खरो मोग केल्ल्यांक विसरूंक जाता चिंतन पळया तुज्या म्हणजे आमच्या कश्टा दुखांत सांगात दिवन तुज्या म्हणजे आमच्या गरजांत पावोवन त्याग करन सॅक्रिफायस करन तुका मोग दाखयल्ल्यांक विसरूंक जाता आमी विसराता ओंगी संवसारी मनीस विसराता काम जालें वयज मेलो त्या मोगा खातीर आमी खरो मोग दाखोवंक कितलोसो लोक आसा कितलोसो लोक आसा ते धर्म पळयनात जातकात पळयनात नातले गे आमच्या शेजारा ससामारा खंयच्याय जातीचे जावन दी खंयच्याय धर्माचे जावन दी आमी एकामेकाच्या सुखात वाटेल जायनातली पण आतां मनीस कितें एकामेकाचो द्वेश दवरून जियेता देखून मोगून नाच जाला संवसारान मोग उणो जाला देखून शांती ना जाल्या संवसारान मोग उणो जाला देखून शांती ना जाल्या आतां पयलीं आसलो मोग कोणेय धर्म आतकात लेखूंक ना संबंद मोगाचेर आसलो कितलीं दुबळीं आसूं दी कोणीय आसूं दी शेजारची खंयच्या जाती खातीची आसूं दी खऱ्या मोगांत जियेतले एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जातली देखून सांगा रूत तेंच करता ती एक मोवाबी स्त्री तिणेय हांगाची कितें जुदा प्रांताच्या बेतलेमाची म्हळ्यार ती हेब्रेव न्ही एफ्राती न्ही अन्य जातीची ती पूण हांगा नाओमीच्या मोगा वरवीं ती कितें जाल्या रुपांतर जाल्या म्हणत बदलल्या तिजें जिवीतच बदलला देखून आमी कोणाक बदली जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या शिकपा वरवीं आमी बदलूंक जायना या तुज्या म्हज्या आमच्या कितें म्हणटा तो ओटपणा वरवीं बदलूंक जायना या तुज्या म्हज्या आमच्या पदवेन बदलूंक जायना मोगान बदलयत कोणाची जिणी आमी बदली जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मोगान तांची जिणी आमी बदलूंक वाट करीत देखून रूत कितें म्हणाली तुजो देव म्हजो देव जंय तूं मरताय ते हांवें मरतलें आनी थंयच म्हाका पुरूंक सोडतलें हांव सगळींच तुजी न्ही हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू काळ म्हणल्यार बरीच हांगा कितें जालां रूत संपूर्ण तरान नाओमी सवें एक जाला तुकाय मरता थंय हांव मरतलें तुका खंय पुरता थंय म्हाकाय पुरतली मरण एक सोडून हेर कांयच म्हाका तुजे तावन वेगळी करीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका निष्ठुरांतली निष्ठूर क्यास्तला मरणा पर्यंत सांगात दिवंक ती खुशी व्हरता देखून ती म्हणटात मोर आनी एक सोड न्हू दुसरें कोणी कितेंय काय म्हाका विंगड करूंक सकात गे देखून सांपावलें म्हणटा न्ही कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो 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 कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो कुटुंबांत वेगळें जातात जावं दित संघ संस्थांत वेगळें जातात जावं दित जाती खातीर वेगळें जाता जावं दित पण खऱ्या मोगात वेगळीं जायनाकात त्या खऱ्या मोगा विशयान आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटलें विकी त्या मोगात विकेदींक पयस सारा नाकात म्हणटा देवाचे देखून आतां मुखली वळ सांगता रुतान एक निर्धार घेतला कसलो निर्धार तो रुतान नाओमी सांगाता वसोंक दृढ निर्धार केला म्हण तिका कळटस दृढ निर्धार थीर निर्धार वैगी नेंगी म्हणून न्ही थोडे फावटी आमी दाक्षिणायन नेंगी जायत येता म्हणटा दाक्षिण न्ही दक्षण साबार फावटी थोडी आमची कामां दाक्षिणायन जातात
हंगा दक्षिण न्ही हंगा तक्षण इमिडिएट म्हणटा आमी. केदां आमचें जालें न्ही हांव स्काउट मास्टर जावन आसतना भुरग्यांक शिकयतालो बी प्रिपेर्ड एनी टायम एनीवेर इन एनी सिच्युएशन. तक्षणात तिने निर्धार घेतला. दृढ निर्धार, स्थिर निर्धार, अंतिम निर्धार म्हणयात फायनल डिसिजन. आनी फाटीं पळोवंक ना म्हूण कळटा तसं हांव कितें करता. तिने तिका सडीत कांय सांगलें ना. तो निर्धार कोणी घेतला जाल्यार कोणी वत्ताय करची न्ही. आतां ह्या मोगा विशयांत आनी कोणें तांच्याच कुशे प्रकारे तांचो निर्णय केला जाल्यार वत्ताय करिनाकात. हांवें जायते सांगलां न्ही हांगा शिकोवन दितना कोणाक वत्ताय ना सत्राय आसा. हें म्हजें एक घालें धोरण म्हज्या लायफांत. हांव कोणाक खंयच्याक वत्ताय करूंक वचना. वत्ताय ना सत्राय आसा. आनी हांगा दृढ निर्धार अंतीम निर्धार केल्ल्या उपरांत नाओमी कळटा देखून ती कितें करता. अशें नाओमी आपले मोवाबी सुने सोवें मोवाबाच्या देशांतल्यान फाटीं आयली. जवा पिकाचे लुवणेचे सुरवेर त्यो बेतलेहेमाक पावल्यो. फाटीं बेतलेहेमाक पावली. दोगांस वेतान कितलीं जाणां आसलीं. बेतलेम सोन वेताना नाओमी सांगता आपलो पती आसलो एलिमेलेक 2 पूत आशिल्ले मालोन आनी किल्योन. आतां सगळें परगांवांत होगडावन फाटीं येताना ना एलिमेलेक ना पूत मालोन ना आनीक पूत किल्योन. पण देवान विंचून धाडलेली एकली सुनू. आहा देखून ते कंतार की थोडे पडकी न्ही अर्था बरी न्ही. माय म्हणटा शेगुणाची सून गांव म्हणटा बरे तिचे गुण. वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला आतां येता म्हूण शेगुणाची सून. बेतलेमांतलो लोक कितलो खुशाल जाला कोण न्ही. इशे गुणांनी भरुल्ली बऱ्या गुणांनी भरुल्ली देवाच्या मोगान भरुल्ली हें रूत. मात्र न्ही निमाणे रुताचो बूक वाचल्यार तुमकां कळटा. ही रूत बोवाब म्हणल्यार मनशा कडेन काजार जाता. बोवाब कोणी न्ही. दाविदाच्या बापायचो बापय ओबेदाचो बापय. बोवाबाचो पूत ओबेद ओबेदाचो पूत जेस्से जेस्सेचो पूत दावीद. म्हळ्यार सोम्याच्या पळया न्ही गी या कितें म्हणटात सोडवणेच्या खामांत तिका उंच उबारल्या तिच्या मोगा पासत. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज आवर रिलिजन म्हणून. ह्युमॅनिटी इज आवर रेस अँड लव इज आवर रिलिजन. हें उरलें पुराय सांडा. वो धर्म तो धर्म ही जाती ती जातीची गरज ना. ह्युमॅनिटी मनशापण जायजे तुजो आनी म्हजो कितें म्हणटात तुजी म्हजी आमची जात आनी मोग जायजे तुजो आनी म्हजो आमचो धर्म. हांगा रुता थंय नाओमी थंय आमी तेंच पळयता. मनशापण आमी पळयता आनी मोग आमी पळयता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानाक ही व्हडली साक्ष. आजेवनी वर्ती साक्ष अर्थ बरी साक्ष दुसरी ना. आनी आयचो शुभ वर्तमान आमकां कितें सांगता. मातेवाच्या वांजेलांत वचून 22 वर्स 34 सावन 40 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 34 to 40 कितें सांगता. वर्त उपादेश. वयर बरयला वर्त उपादेश. द ग्रेटेस्ट कमांडमेंट. आजेवनी वर्त दुसरो ना. हे 2 उपादेश तुका आनी म्हाका सारके कळल्यार बाबा भयणीनो सगळो पयत पुस्तक उस्तून आमी सोदून काडची गरज ना. कित्याक आत्तां तुमकां कळटलें सगळे नियम शास्त्र ह्या 2 उपादेशांत आटापून आसा म्हणटा जेजू. ಎಂತ ಚಿಂತನೆ ಬೇಡ सगळे नियमशास्त्र सगळो पवित्र पुस्तक सगळो बायबल ह्या 2 उपादेशांत आटापून आसा. आता देखून वर्थोपदेश म्हणटा खंयचो उपदेश आयकुया. जेजून साधुसेवांचे तोंड दांपयले म्हूण आयकून फारिसेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदले ऐकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केले. मेस्री नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो.
जेसून ताका साप दिली, सगळ्या तुझ्या काळसान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्परासो तुझ्या देवाचो मोग कर. जेजूक पार्क कोणच्या खातीर काही साधू सेवा भितर लेखलो जेजूक पार्क कोणच्या रितीन ओ साधू सेवा पार्क कित्या मात्र पूण ताचे थंय मोग ना. आनी जेजू कोण जावन आसा? जेजू कोण जावन आसा ते आमी कांतारां म्हणटा जेजू देवाचो मोग, जेजू खरो तो मोग, जेजू देवाचो मोग, जेजू खरो तो मोग. जीव दिवचो बोळ दिवचो क्रिस्ताचो मोग, जीव दिवचो बोळ दिवचो खरो तो मोग. आनी वो साधू सेव देवा विशयान कांय जाणवायना तुला खाली ताका नियम शास्त्र मात्र कितें म्हणून कळीत आसलें देखून साधू सेवांतलो एकलो येता आनी फारीजेवा सांगाता मेळून जेजूक पार्क कोणच्या खातीर खंय देखून पार्क कोंग वचनाकात. साबार फुडें आमी पार्क कोंग येता आमचो मोग खरोचो म्हजो मोग करता की ना. कोणें म्हणल्यात हांव तुजो मोग करता म्हणल्यात फाती नाकात. हांव तुजो मोग करता थोड्यांक खाली आयकूंक जाय लव यू म्हणलें मात्र. मोग केल्लो तूं आनी हांवें कितें करचें मोग केल्लो आनी भोगा जाय. एक्सपिरियन्स म्हणटा एक्सपिरियन्स ऑफ लव. अनुभोग मोगाचो अनुभोग. मोगा विशयान जायतीं कांतारां आसात म्हणल्या वेळार मोग जायना. मोगाचे जायते कितें आसात स्टोरीज आसात चरित्रां. साक्ष मोगाक साक्ष आनी खऱ्या मोगाक साक्ष कोण? खऱ्या मोगाक साक्ष कोण? जेजून मोग केल्लो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केल्लो आपल्या कुशेचो. जेजून मोग केल्लो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केल्लो सगळ्या मनशाक कुळासो मोग केल्लो एकलोच. पूण जाती प्रमाणे आनी गोत्रे प्रमाणे सैरी म्हणून इश्ट म्हणून मोग केले जायते आसात. न्ही गोवान ताच्या बायलेचो मोग केल्ल्या बरी, आवय बापायन भुरग्यांचो मोग केल्ल्या बरी. हो संवसारी मोग भाव भयणी. देखून दैवीक मोग आपणाया. दैवीक मोग दैवीक मोग आपणावचो म्हळ्यार देवाचे सारकें आपणावचें. आमी वाचला न्ही जुवांच्या पहिल्या पत्रां वचो 4 आनी 8 देवाचे एक सारकें कितें जावन आसा. देव म्हळ्यार मोग म्हणटा देवाचे उतर. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना. पळया न्ही कित्याक? कित्याक देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हणलो देव तुजे थंय आसा जाल्यार तो मोग तुजे थंय दिसोन येता उठोन येता. नाजाल्यार तो तुजे थंय आसो तो स्वार्थी मोग संवसारी मोग. थोड्यांक दाखयता थोड्यांक दिनाय. रिजर्वड म्हणटा आमी रिजर्वड. दैवीक मोग तुजे थंय आसा जाल्यार तो देवान दाखोवचो मोग. कितें वाचलें परत वाच ती वळ. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच मोग ना. करिनासलेल्या देवाची वळखूच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. आनी हो मोग तुज्या काळजांत कसो घाला? रोमन्स चॅप्टर 5:5 रोमाकारांतल्या पत्रां 5:5 हो मोग तुजे थंय आसा जाल्यार कसो घाला तो? देव मोग जावन कसो आयला तुजे थंय तुज्या काळजांत? ऐका रोमन्स 5:5 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार तो मोग तुजे थंय येवन बिडार करता. पवित्र आत्म्या रुपार देवान ताचो मोग आमच्या काळजांनी ओतला. देखून तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तो मोग तुजे थंय दिसोन येता कार्या रुपार. देखून आमी वाचता न्ही गालातकारांतल्या पत्रांत 5:22 पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ कितें? पूण पवित्र आत्म्याचें फळ हें मोग. मोग. हांवें सांगचें बाबा खंयसर मोग आसा थंयसर पवित्र आत्म्याचें फळ तें. आनी हो मोग कितें म्हणटात खंय एका गडयेचो न्ही एका काय म्हण एका खिना भितर नपयसांचो मोग न्ही.
देखून तू वो मोग देव म्हणलो मोग तुझे थंय येवन बिडार करीचे जाल्यार साधू मदलो एकलो जेजू फारकूच्या खातीर सरता कितें तें मेस्री नियमशास्त्राचो अति वर्तो उपादेश कंचो नियम शास्त्र ओ शास्त्री न्ही म्हळ्यार शास्त्राची हाका कितें जाल्या वळख जाल्या शास्त्री मेस्त्री शिक्षक मदर तेजा म्हणटाले डोंट गिव एन एग्जाम्पल बी एन एग्जाम्पल मदर तेजान केदाळ म्हणचालें डोंट गिव एन एग्जाम्पल बी एन एग्जाम्पल दाखले दिवंक वचो नाका हे कितें म्हणटा साक्ष दिवंक वचो नाका साक्ष जा म्हणून आमच्या बाबा ग्रीनिशान एपटी सांगलें न्ही हांव साक्ष दिवंक येवंक ना साक्ष जावन हांगा येयला मोगाची रुजवात मोगाक साक्ष देखून तो जेजू ताका कितें म्हणटा तुजें शास्त्र थंय देगेक दवर कितें जाप दिता जेजून ताका साप दिली सगळ्या तुझ्या काळजान आतां ये काले मनांत शास्त्र शास्त्र म्हणून शिकोवन काले म्हणटात ती गिन्यान ती समजून जाणवाय मात्र आपणाल्या पावना देखून जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजांत आमी शिकताना सेमिनारी शिकताना म्हणटाले हेड लेवल हेड लेवल हेड लेवल म्हणून काली जाणवाय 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 नॉट गट लेवल ना म्हळ्यार देवानांतली ती म्हळ्यार साबार जाण आसा शिकपी ते खाली हेड लेवल मात्र खाली शिकोवन शिकप शिकप मात मनशा पडना देखून हांगा जेजू म्हणटा कितें शास्त्रांत आसा तें तुज्या काळजांत येवन रावच सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान मात्र न्ही काळजांत आसलेलो ताजो अनुभव जोडून तुवें ती खात्री जोडी जाय देखून तुज्या आत्म्यांत तें उपजा जाय आणि सगळ्या तुझ्या मनान मागीर तुज्या मनान समजून जाणवेन साबारपटी आमी खाली मनान मात्र मोग करता तो म्हाका बरो लागलो तें म्हाका बरें लागलें ओके ताणें म्हाका हेल्प केलें मनान खाली चिंतून पूण काळजांत उपजोसो मोग तुज्या जाणवा वरी उपजाना बदलाक पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार मात उपजाता कित्याक आतां आमी आयकलें देवान आपलो मोग पवित्र आत्म्या रुपार तुज्या काळजांत वतला देखून आज पयलो उपदेश देखून हांवें ह्या विशयांत तुमकां जायते शर्माव दिल्यात जायते थंय सीडी आसात शिकोण आसात सगळ्या तुज्या काळजांत म्हळ्यार काळजांत पयलो स्थान कोणाक मान कोणाक जागो कोणाक सगळें आसा खाण जेवण पिवण सगळें आसा पूण काळजांत मोग ना जाल्यार तुजें कालें जिवीत शुन्य खंयची ती वळख करून घरां पडल्या पयल्या पत्रांत 13 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 13 verse 13 अशें आसता भावार्थ बरवसो आणि मोग ही तीन मात्र बाळतात ही तीन मात्र गरजेची बाळतात पूण हांचे मध्ये मोगूच श्रेष्ठ पळया न्ही म्हाका भावार्थ आसा म्हाका देवाचे बरवसो आसा म्हळ्यार पावना तुका देवाचो खरो मोग आसा गे आनी तो मोग आपणान तो मोग हेरांक दाखयताय गे म्हणलें गरजेचें थोडे भावार्थ म्हणून एक जिवा सदा शिवा तो जालो ताजो देव जालो ताजे गालें मागणें जालें ना खरेंच तुका देवाची खरी वळख आसा जाल्यार देवाच्या सारक्याच्या आनी सुरपायाच्या हेरांची वळख तुका जायची हेरांक त्याच दृश्टेन तुवें पळयचें दिश्टेन तांकां देवाचे उतार सांगता कितें सांगता सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्पराचो तुझ्या देवाचो मोग कर सगळ्या काळजान मोग कर देवाचो सगळ्या मनान आयकताळो सोम्यासो सगळ्या काळजान मोग कर देवाचो सगळ्या मनान आयकताळो सोम्यासो मोग कर देवाचो मोग कर जेजूसो मोग पवित्र आत्म्यासो आज भाव भयणीनो पयलो मोग तुजो आनी म्हजो आमचो देवा तें आसाची देवाची खरी वळख नासतना देवाचो खरो मोग नासतना कोणी जी येता जाल्यार तो मोग चड काळ उराना ह्या बाळाना कित्याक देवाचो मोग शाश्वीत खंयची ती वळख जेरेमाया चॅप्टर 31 verse 3 वास जेरेमियाच्या बुकांत 31 वर्स 3
पयस जावन सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो. आणि सासनीक मोगान सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासनीक मोगान देखून हांवें तें कंतार कळला न्ही मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला अजून पळयान मोग केला पयलें तावन मोग केला अजून पळयान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला. वास्तीवळ पडल्यान जेरेमिया 31:3 पयस जावन सर्वेस्पर ताका दिश्टी पडलो. सासनीक मोगान सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. हांवें तुजो मोग केला. सासनीक मोग क्षणीक न्ही. आमचो संवसारी मोगाली क्षणीक थोड्याच घडयांचो थोड्याच दिसांचो थोड्याच वर्सांचो पण देवाचो मोग कावणें तावन कुर्सार पोरयान मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग खावणें तावन कुर्सार पर्यंत पयल्या श्वासा तावन निमानो श्वास पर्यंत. देखून देवान तुजो आनी म्हजो आमचो इतलो मोग केला जाल्यार आमी वाचता जुवांच्या वंजेलान समज 3:16 देवाचें उतर सांगतात सगळ्यांचो मोग केला तुजो मात्र न्ही एकल्याचो मात्र न्ही. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की सर्वांचो सगळ्यांचो सगळ्या संवसाराचो ताणें मोग केला. संवसाराचो म्हळ्यार सुर्याचो चंद्राचो नखेत्रांचो न्ही. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचो सुना जायना जावच्याक बगा ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. ह्या मोगाक ताणें साक्ष दिल्या रुजवात दिल्या जेजू ते मोग मनीस जाला. खाली उतरांचेर मात्र न्ही मोग देवाचो मोगाचो वर्णन विवरण मात्र न्ही धर्मशास्त्रांत तो मोग मनशा रूप घेवन तो कितें मोग म्हणलें ताणें दाखोवन दिला जेजू ते. देखून जेजू म्हणटा न्ही की जुवांच्या वंजेलांचो असो 15:12 हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी म्हळ्यार ताणें तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केला करता करूनच आसा. जॉन 15:12 हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो. तुमी एकामेकाचो मोग कोणी करीत. तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाक करा म्हणून सांगूना. देखून ताणें म्हजो मोग केल्ल्या बरी हांवें हेरांचो मोग करचें न्ही. जेजून म्हजो मोग केल्ल्या बरी हांवें हेरांचो मोग करीस. हे सूत्र आस हे मंत्र. जेजून म्हाका बक्षिला हांवें बक्षी जेजून म्हाका कितें धैर्य दिला हांवें धैर्य दिवचें जेजून म्हाका सांगात दिला हांवें सांगात दिवचें जेजून म्हाका राखला हांवें राख तशें सांगलां न्ही. ताचें मन तुजें मन ताचें काळीज तुजें काळीज ताचें जिवीत तुजें जिवीत. त्या जाणां मात्र म्हणत आमी सोम्या सवय एक दाखवाले सवय फांटो एकवटला सोम्याचें मन आमी आपणायलां. ना तर कित्याक म्हणटा न्ही फिलिपकारां बरयल्या पत्रां वचो 2:5 फिलिपियन्स चॅप्टर 2:5 कित्याक म्हणटा फिलिपकारां बरोवन सांग पावल तुमचें मन क्रिस्ताचें मन जावं दी म्हणून. आयका तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. देखून आमची मनां ताजी मनां जायची. पूण थोडे फावटी कितें जातात आमी मनशां सैमाचे देखून आमची मनां वानां जातात. आमची मनां वानां जातात. वान म्हळ्यार कळटा म्हणून त्या वानांत कोणगी खंयच्यागी हाजेर येवन उतरां रुपार गी काणये रुपार गी काले म्हणटात खोबरे रुपार घेवन घटनो जाता मागीर. आनी आमच्या वानांत बरो घटनो गुंडयतात आळ्यान वाडटात. केन्नाय आमी जेजूक पळोवन जेजू तूं कितें कशी व्हरताय आनी तूं कितें कशी व्हरता. हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी ती वळ वास जॉन 15:12 तुमी म्हजे जॉन 15:12 हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय. हय कालच सांजेर सुमार वेळ उलयली भयण
म्हणाले फादर हाका आयकून ताका आयकून कोणें म्हळें हांवें गांव सोडलो काम सोडलें आनी तांणी सांगिल्ल्या जाग्याक गेलीं आज म्हजें सगळें जिवीत बरबाद जालां मात्र हांव थंय आयिल्लीं रेतीर मंदिराक आयिल्लीं थंय आनी तो आसलो वो आसलो तांणी म्हाका कावन्सिलींग दिलें तांणी अशें म्हळें तशें म्हळें तें आयकून आज हांव एकसुरीन जाल्यां मात सगळें होगडायलां म्हाका कोणूच कांयच आदार ना जाला म्हणालें कालच सांजेर कोणाक आयकून न्ही व्हडले ते प्रोफेसी दितात फादर गांवांतले फादर नांवी सांगलें गांवांत नांवार्दीक फादर हांवें सांगलें इजो म्हणून हांवें नांव आयकूंक ना म्हणलें त्या पयसल्या गांवांनी दुबळ्या धाकट्याच्या गांवांनी वचून प्रवाद करतात प्रवाद कर न्हू तूं अशें कर तशें कर तुका अशें जाता तशें जाता तुका हें राखून आसा तें राखून आसा कोणाय की कितें विचारूंक आसा जाल्यार जेजू लागीं विचारा हांवें सांगलां तुमकां कोणाय की खंयचो निर्णय घेवंक आसा जाल्यार जेजू लागीं मागो निर्णय घेया वैगिनिंगी पळया तुमी म्हजे कडेन आयल्यार हांव एक ओपिनियन दितां आनी कोणा सशीं गेल्यार ते तांचें ओपिनियन दितात पण जेजू सशीं तूं गेल्यार तो देवाची खुशी कितें म्हणल्यार तुका कळीत करता म्हणजे सशीं कशें येचें ताचें उतार उलय उलय सोम्या तूं आयकत आसा कोरू तुजो हा उलय उलय सोम्या तूं आयकत आसा कोरू तुजो कालच ह्या भावान म्हज्याच वॉट्सॅपाक म्हजी शिकोवन फाटीं धाडल्या आनी आतां म्हाका दोळे उक्ते जाले फादर म्हणालो आनी ती शिकोवन म्हाका धाड हें आयकल्या उपरांत आतां म्हाका दोळे उक्ते जाले फादर तुमी कितलें बरें करून विवारसून सोडोवन सांगलां मनशांचेर पातयेनी दवरी नाकात देवाचेर मात्र पातयेनी दवरा विश्वास दवरा कितलें बरें करून सांगलां ही शिकोवन आयकल्या उपरांत आतां म्हाका दोळे उक्ते जाले फादर म्हणालो आनी ती बहीण काल म्हणटा फादर फादर वय फादर आतां म्हाका समजलां फादर हांव हाका ताका हांकां ताका आयकून सत मानून हांव वाटेर पडलें फादर आतां म्हाका दोळे उक्ते जाल्यात फादर हांव कित्याक सत्राय दिता म्हळ्यार भाव भयणीन हांगा देवाचे उतारच सांगता हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेका सुकून देखून जेजू मुखार दवरा म्हणचें हांवें तुमचो त्याग तुमचो मोग ह्या तुमचें सगळें जिवीतच हांवें सांगलां न्ही कोलोसागरान बरयल्या पत्रां वचून 2 आनी 6 आनी 7 ताचेर बांदून हाडा तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोंबोवन दिता म्हणटा देवाचें उतर कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 7 क्रिस्त जेसूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला ताका म्हूण स्वामी म्हणून स्वीकार कर कोणाक स्वामी म्हणून स्वीकार करून कोणाक शिक्षक म्हणून आनी गुरू म्हणून आनी घालें धनी म्हणून स्वीकार करून आज जायते वाटेर पडल्यात मागीर सुरसुरतात म्हाकाय सवार जावन हाडूंक आयले हांवें सांगलां घट्ट 26 वर्सां 26 वर्सां जेजूक मात घट्ट धन रावलां कोणाची खंयची शिकोण कोणाची कितलें संवसारी रितीन तांची कालें अजापां विजमितां असर्यां म्हाका कांय करूंक शकना तितून पर्यंत घट्ट जाला निट्ट जाला फिट्ट जाला म्हज्या सोम्यात कितें बरयलां क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला वय तर ताचे सवें जियोंक फुडें सरा ताचे सवें जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जियेची पाळां ताचे रोंबोवन दवरा ताचे ते रोंबोवन दित पाळां रोंबल्यान जाल्यार खंय जावन येता सकत खंय जावन येता जानवाय खंय जावन येता कुरपा खंय जावन येता मोग खंय जावन येता कितें म्हणटा उजवाड खंय जावन येता शांती खंय जावन येता समाधान खंय जावन येता संतोष उल्हास भायर जावन येता गी पाळां तावनंत तुमच्या जिणेची पाळां ताचे तें रोंबल्यान जाल्यार सगळें ताचें हांवें कितले दाखले दिल्या तुमकां हाजे पयलें रुखाक सार म्हणटा आमी सत्व म्हणटा खंय जावन येता उदक जाल्लें गोबोर धरलो सारें धरलें जीवसत्व खंय जावन येता धरणीतावन कोण ते आपणायता पाळां आपणायतात पाळां आपणावन रुखां दिता रुखांतावन पांट्याक पांट्यातावन दुसऱ्या पांट्यांक पांट्यातावन कोल्यांक तशेंच पिंपऱ्यांक सगळ्या फुलांक सगळ्यांक कितलें हांगा सलीस आसा सोंपें आसा समजूंक ह्या रितीन तुमच्या काळजांत जेजूक पयलो स्थानमान तुमच्या मनांत ताका पयलो स्थानमान तुमच्या आत्म्यांत हांवें आदल्या सोना सांगलें तुजो आत्मो म्हणजे मोरयेक एपटी सरस्वराची वळख जाली मुसोची सरस्वराची वडवीक आतां तिजो जीव ती सरस्वराची वडवीक आनी कोणाची वडवीक न्ही तिणें कोणाची वडवीक उलोवना देखून तुजें ती जेजू आसा जाल्यार वडवीक सोम्याची मात्र न्ही कोणाची कोणी तो केदो आसूं दी आमकां पडोवन वचून
काल ता बाबा जिलसाना कडेन उलोवन आसता सांगले हर एकलो संवसारांत एक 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 आंतू वयर येवंक पळयता वयर येवन पळय आवंतू म्हणून कोण एकलो गायनांत गायनांत वयर आयलो म्हणटा सककर ताजी शिमटी जावन ताज्या फाटल्यान येतात कोण एकलो संगीतांत वयर आयलो म्हणटा ताज्या फाटल्यान येतात कोण एकलो भासणदार वा प्रसंगदार ताका वयर दवरतात ना एक हाली रुखाचे विंगड फांटे फळ दिवंक त्या त्या क्षेत्रांत तुवें आनी हांवें आमी उंसूबार काली जिविताच्या दाताराक सोम्या सोडवंदराक जेजूक आनी त्या दाळा मात्र तो मोग तुजे थंय येता देंवन येता हर एक दीस तो जीव जावन येता हांवें सांगलां न्ही विलापाच्या ग्रंथां 3:22 बुक ऑफ लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:22 ओ मोग देवाचो खरो मोग तुजे तें आसा जाल्यार तो पोरणो न्ही तो कालें अस्कत न्ही तो कालें हें सुकुल्लो मोग न्ही अस्कत कालें म्हणटात बिकेसो मोग न्ही कसलो मोग सर्वेस्परसो विश्वासी मोग ताजो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना सोंपानातलो मोग ताच्या काकुळती केदींच ताजी अंतना काकुळ तो अंत नातली काकुळ हर सकाळी ती नवी काकुळ तुजी केदी वर्ती बिरमोती सोदोर्योत वेची कत्म्यांक पोटलून दता आपल्या रक्तांत नाणयता पळ्यांनी आज आमी खरेंच नियाळ केल्या साहित्य आमकां शिकोवंक आसा आमी खालते जावंक आनी की चड आनी चड आमी सादे बळे जावंक आनी की चड आनी चड जेजू सारके जावंक आनी की चड आनी चड दायळ्या मोवाळाय रुता बरी या नावमी बरी आपणावंक जायतें आसा बाबेन देवाचें उतर जितलें तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय जिरता तितलें सोम्याचें व्यक्तित्व तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय उठोन येता एजय देवाचें उतार जितलें तुजें तें म्हणजे तें आमचें जिरता न्ही कशें पळय उदक जिरल्या वेळार मात्र आमी लायलेलीं रुखां झाडां रूख सगळें कशें पाल येता आनी कशें बरें फुलता आनी फळ दिता तशें देखीन म्हाका आतां इतलीं वर्सां जावन 26 वर्सां जावन देवाचें उतार दिता म्हणून हांवें काले म्हणटात बलूना बरी पुगल्यार देखीन तूं आस जिवीत तें जिवीत कशें प्रत्यक्ष जालें जेजू तें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें प्रत्यक्ष जायचें वो उपादेश तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय तो रियली म्हळ्यार खरेंच कार्यारूप घेता तर आनी वो तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें खरेंच देवाचो मोग आसा खरी देवाची वळख आसा जाल्यार दुसरो उपादेश कितें म्हणटा आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर तितलोच हाजो चड कर ताजो उणो कर म्हण ना भाव भयणीनो खंयच्याय सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आजो इल्लो चड मोग कर आजो इल्लो उणो कर म्हणून ना जितलो मोग तुका तुजो आसा या जितलो मोग तुजो हेरांनी करी जम तुका कितें म्हणटात ती आशा आसा तितलो मोग हांवें तुवें आमी हेरांचो करीस म्हाका इल्लो चड ताका इल्लो उणो न्ही तें कुटमान जाता निमाण्या भुतासो इल्लो ह्या दुयेंस इल्लो चड मोग निमाणो पुसून घाल्लो पळोव म्हणून पण सोम्या तें सगळ्यांक एकाच रितीन ओ दुसरो हे दोन उपादेश तुवें आनी हांवें आमी आमच्या जिवितांत पाळले तर कितें आसा मुखार ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियम शास्त्र आनी प्रवाद्यांचें उतर बांदून आसा पळय न्ही हे दोनूच उपादेश दुसरें खंयचेय व्हडले तकली धाडोवची गरज ना दीस रात हांवें नियाळ केलो ध्यान केलें ना हे दोन उपादेश आमी खरेंच तुज्या काळजांत भरला मोग तुज्या मनांत आसा तें शांत समाधान मात्र न्ही तुज्या आत्म्यान तुवें सरस्प्राकृत पयलो स्थान मान दिवन ताजी व्हडवीक वलोवन ताजो आदार आशिर्वाद करपा जोडल्याय तर बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान तूं आसाय तर रावलाय तर ना तूं कोणाचेर अधिकार चलयताय ना कोणी तुजेर अधिकार चलोवंक अवकाश करून दिताय ना बदलाक तूं आनी हांव आमी जाता एक समाधानाचें बिडार आनी त्या देवाचो आदार तुका चुकाना खंयच चुकाना नवमीक कोण तो ताजो पती गेलो एलिमेलेक गेलो आनी महालोन गेलो किल्योन गेले पूण देवाच्या वर्त्या मोगान बदलेली तुजो लोक म्हजो लोक तुजो देव म्हजो देव तुका तूं खंय मरता थंय हांव मरतलें तुका खंय पुरता थंयच म्हाका पुरतलें मरण एक सोडल्यार तूं जेतान म्हाका कोणूच विंगड करूंक शकची ना पळया संवसारी मनीस अन्य धर्माची मनीस जातीची मनीस अन्य गांवची मनीस पूण सगळें लेखाक येना
हे ना हांगा नाओमीचो मोग आपणायल्ल्या उपरांत नाओमीचो मोगाचो अनुभव जोडलेल्या उपरांत आपुनी तसो मोग आपणाव तसो मोग दाखोवंक कशें हें रूत तयार जाता पळया. देखून तसो मोग हांवें तुवें आमी आपणाय जे जेजू ते खरेंच तूं आनी तो हांव आमी तो जेजूतान तो मोग आपणायता जाल्यार हेरांक तो दाखोवंक आमकां कांय कस जायनात. आनी दाखयल्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां उणें कांयच जायना. हांवें तुमकां सांगलां संवसारीक कितें ग्रेस्काय आसा हेरांक वांटतना आमकां ती उणी जाता. पूण सर्गीची ग्रेस्काय मोगा रुपार सता रुपार कुरपे रुपार काकुलते रुपार दया माया त्या सोडवणेच्या काय म्हणटात सोडदोड रुपार आमी दाखयतना तुका आनी म्हाका आमकां कांयच उणें जायना. बदलाक आनीक भरोन येता आनीक बरोवन येता. संतोष उल्हास मोग मैपास शांती समाधान जानवाय गिन्यान समजोनी कृपा आदार आशीर्वाद मात्र न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून दादोशी. देखून हांवें सांगलें न्ही करतू म्हाका दादोशी करतू म्हाका मैपासी करतू म्हाका दादोशी करतू म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे. देखून कसो देव ताजो मोग तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक विश्वासी रावला आनी सदांच तो विश्वासी रावता. त्याच प्रमाणे तोच मोग तुवें आनी हांवें आमी आपणावन त्याच मोगाक साक्ष जावन जिवंक आनी विश्वासी रावन दैवीक मोग आपणावन तोच दैवीक मोग हेरांक दाखोवंक देव तुका आनी म्हाका आमकां आदार आशिर्वाद करपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भक्तीपणाचो करतो बापा स्वीकार तो कर ये बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता गे बापा काणिको गे बापा काणिको. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाम तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव मोगळा बापा जशें तुजो मोग शाश्वत आनी अपारिमीत त्याच मोगान तूं आमकां भर तुजें तें आमी सगळ्या काळजा मना सकते आत्म्यान तुजो मोग करून तसो मोग आपणान जसो आमी आमचो मोग करता तशें आमच्या भाव भयणीचो तुज्या पुता जेजून मोग केल्ल्या बरी मोग करून तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगावाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर सर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली. देखून ते दुतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान
घे तुका जय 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 पोस घे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्टमरान सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सृश्टी करारचें रगत पदकाचें मुक्तान मेळच्या तुमच्या पसोतान समेज मनशां पसोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगळं परगट होया जेजू मेलो जेजू जेवण झालं जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगसवतल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे तुमचे देव परजस तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता सुमी सोडवून वळखल्या बावडता स्वयं से बावट गट कतीर करता सेकवाटान आमी जय शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव आमरे देवाची म्हाज्या संगाती भगेन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून रची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पदकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पदकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशें लानवी काय तुमकां दे. सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येणे बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर नेपून तुजे पयस बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आमकां शांती दी आनी कोडान सांबाळ तुजे तें रस बसले त्या ससनाच्या ससनाक. आमेन. सेमियाची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जगतेनी केस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Tu somo vichitmo, tu somo povitmo, tu somo ruchikmo, tu somo swadikmo, तुझ्या मोगांव खावतानेला सोमिया, तुझ्या मोगांव खावंक केला धनिया, तुझ्या मोगांव सोमिया, तुझ्या मोगांव खावंक केला धनिया. हरकाप तुका होकळाप तुका स्तुती तुका मोजा जेसू.
सर्गीच्या मंगळा बापा तुझो खरो मोग आणि शाश्वत मोग तुझ्या पुता जेजू तेई तो साक्षात आम्ही पळोवन भोगून आपणावन मात्र त्या मोगाक साक्षावन जिवंक तुवें आमकां आपोवन दिलें आसता सदांच तो मोग हेरांकी दाखोवंक तुवें आमचो मोग केल्या बरी हेरांचो मोग करून तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांच्या रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर देवाचे उतार ऐकून जेजूक सत म्हणटले सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन हो सोनियात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वोड उपकार